भारतीय जनता पार्टीचा प्रत्येक कार्यकर्तो आसतलो, आमदार आसतलो, सगळेच आपले परीन वेगवेगळे काम करतात. सो पक्षान म्हजे कडेन ज्यो जबाबदारी दिल्ल्यो त्यो जबाबदारी करपा खातीर म्हज्या मतदारसंघाच्या शिवाय केपें आसतलें, कुंकळी आसतलें. कुंकळी म्हणून तर म्हजो प्रभारी म्हणून मतदारसंघ आसा. बाकीच्या संघटनेचें काम करता आसतना हांव काणकोणय गेलो, हांव मार्मुगांव गेलो, हांव वास्को गेलो. अशा अनेक भागांनी आमचें काम चलता. अशें कांय ना की खंयचोच आमदार काम करनासतना ना. सगळे आपले परीन भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपा खातीर झडटात आनी निश्चितपणान 100% दोनूय सीट आमच्या खूब म्हणजे मोठ्या मतफरकान जिखून येतले. सर, दक्षिण गोंयांत पळयत जाल्यार 15 आमदार सुमार तुमचे कडेन आसा पळय, कितें जी लीड मेळटली, जें काम तुमचें चलता तें पळयल्यार कितकी लीड मेळपाक शकता? आमी पयलीं सांगलां की 50,000च्या वयर. तर म्हजें तरी टार्गेट आसा की ते 60,000 लीड मेळपाक जाय, ज्या प्रमाणे आमचें काम चल्लेलें आसा तें. कारण इतकेंच आसा की वरच्या फावटीक आमी 9,500 लॉस जाले. त्या वेळार हांव आमदारय नाशिल्लो, जावं बाकीचे खूब जाण आमदार नाशिल्ले. आयज जवळीकर आसतलो, दिगंबर कामत आसतलो किंवा एलेक्स सिकेरा आसतलो, नावेलीचो मतदारसंघ आमचे कडेन आयलो. हांव परत आमदार जालो, गणेश भाऊ परत आमदार जालो. अशे अनेक प्लस पॉयंट्स आमकां आसात. म्हणटकच आनी ज्या रितीन आमच्या संघटनेचें काम आसा आनी ज्या तरेन प्रचार आसा आनी जो कॅन्डिडेट काँग्रेसीन चूज केल्लो आसा तो स्वताचेरच म्हणजे सेल्फ गोल करपाक लागलो आसा. अशा हातूंत सिच्युएशना भितर आमकां पूर्ण खात्री आसा 60,000च्यानी वयर आमकां लीड मेळटली. बाई एक दुसरी पळयता आमी एसटी समाज जो आसा आमी पळयता 2012 तुमचे बरोबर आसलो, 17 तुमचे बरोबर रावलो आनी आतांय तुमचे बरोबर रावलो आसा. हो समाज बीजेपी म्हणून रावता काय सुभाष फळदेसाय म्हणून रावला? ना, बीजेपी भारतीय जनता पार्टी सुभाष फळदेसायांनी आमकां पयलीं म्हणजे नेशन, सेकंड आमची पार्टी आनी थर्ड आमी अशे इंडिव्हिज्युअल लिडर कोण व्हडले जावपाक शकना. आतां आमचे कश्ट आसात ते एखादे वेळेस दुसरे वटच्यान ते फलदायी ठरतात. आमी जे प्रयत्न करतात, ज्यो मिटिंगो लायतात, सुभाष फळदेसाय म्हणचे परस पार्टी म्हणून आमी मुखार वतात. खंयचोच एक नेता मुखार वचपाक शकना. आनी चडान चड व्हडलें योगदान म्हणटा तें नरेंद्र मोदी. ती एक इमेज आसा आनी नरेंद्र मोदी खातीर आयज मतदान जाता. सर, सालसेत बाग हे फावट कसो पळयतात तुमी? सालसेत बागांत गेले त्या फावटीक आमकां लॉस जाल्लें तें 50%चेर लॉस आसतलें. आमी पळयतात की बाणावली आमचे खंयचोच मतदारसंघ गेले त्या फावटीच्यानी सकयल वचना. एक वेळ्ळी मतदारसंघा भितर पॉझिटीव जातलें, बाणावली मतदारसंघा भितर पॉझिटीव जातलें. कुर्तोरी जो तांचो बालेकिल्ला म्हणटाले त्या कुर्तोरी भागां भितर पळय दाखयता आमकां पयलींच्या परस आयज 5,000 आमकां थी प्लस जातले. आमकां नुव्याक भितर परत एक फावटी 4-5,000 प्लस जातले. सो सगळ्यो जमेच्योच बाजू आसात म्हणून आमी निश्चितपणान म्हणटात की भारतीय जनता पार्टीचे दोन्ही कॅन्डिडेट येतले. काल कुंकळी मतदारसंघात जर पळयत जाल्यार कुंकळी मतदारसंघ काँग्रेसचो बालेकिल्लो म्हणून वळखलो वयता. तुमी थंय कशी पद्दतीन हें केलें, टक्कर दिली जी 3,500 प्लस जे हे जाले लोक जाले? ना, म्हाका एकच हें आयलें की मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें आमकां की घरान घर प्रचार करात, पब्लीक मिटींग लावपाच्या भानगडीन पडू नाका कारण ताका वेळ वता. पूण हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलें की म्हजेर जो एक आरोप जालो की भाड्याचो बैल हो कुंकळी हाडून आसा आनी तो कितें करतलो. युरिया आलेमांवाची मिटींग 700 जाणांची आशिल्ली. हांवें तेन्ना ताका उत्तर दिलें की हांव तुज्याकय 5 पटीन चड लोक हाडटलो आनी मिटींग करतलो. कोण भाड्याचो बैल हें आमकां कळपाक जाय म्हणून. हांव कुंकळकारा कडेन आतांय अपील करतां की ज्या मनशाक तांणी भाड्याचो बैल म्हणला, जाचे पुर्वज आसा ह्या 1583 भितर जे झगडले आनी ह्या भुमीचेर तांणी पयलो रिवोल्ट परकीक सत्ते विरुद्ध केलो, त्या मनशाक भाड्याचो बैल म्हणटा. जो बैल आसा भाड्याचो हो सांग्यारी आयिल्लो आनी कुंकळी आयलो, ताजो बापूय आयलो, ताजो पुतूय आयलो. आयज भाड्याचो बैल काय हांगा सांग्यार म्हणजे कुंकळीन आयला तो वाघ हें कळटलें.